मोगाल इश्टानो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता. खुशालकायेच्या नादान भरून तुमकां सगळ्यांक ह्या खुशालकायेच्या मेळाव्यान माय मोगाचो येवकार. विवा गोंयकारा ह्या कार्यावळीन आमी तोखणाय करूंक सोदतात त्या त्या हुशार कलाकाराची जाणे आपल्या गुणा वरवीं आमकां सदांच खुशाल दवरल्यांत आनी आमचो भांगाराचो कोंकणी पाल्क वयर उखलून दवरला. जावं तो एक एक्टर, रायटर, डायरेक्टर, संगीतकार व तियात्र माचेर हेर वस्तू सांबाळपी, स्टुडियोंत वावुरपी, व्हिडिओग्राफर आनी आदी. गुण जावन आसा देवान दिलेले एक फुकट देणे आनीक हें देणे आमी उजार करूंक जाय. आयज मनीस जाय तो फुडें पावला आनी आमची जबाबदारी जावन आसा तांच्या ह्या गुणाची तोखणाय करूंक. तुमच्या सेवेक हांव तुमचे होस्ट मीना गोयस. इश्टानो, आयज आमच्या सांगाताक आसा एक बरो रायटर, तसोच एक बरो कांतोरिस्ट, बरो कंपोजर. येवकार दिवया बाब एंटनी कार आनी ताची धूव आलिवा. बाय, तुका ह्या हांगासर येवकार आनीक बाब हांगासर तुका येवकार. थँक्यू मॅडम. सुरवात करच्या आदी थोडी भोव तुजी ओळख करून दिया शिव आमकां. म्हणजे एंटनी कार मुगेलें पयल्यासून हांवें ते पयलो तियात्र बरयले तेन्ना ते केल्लें नांव एंटनी कार्दोजो आसलेलो. तो कार्दोजो म्हणून ते लांब पडलो Short form. शॉर्ट फॉर्म जालें. पयलो तियात्र केल्लो 1983 पयलो तियात्र केल्लो तेन्ना गायलेलें तें हांवें ना. सो एक रातीन मोठे भाशेन तेन्ना मगो तियात्र बियात्र गेलो आनी तेन्ना तें म्हजें नांव बी फामाद जालें. सो तुज्या फॅमिलीन पयलींच सावन तियात्रिस्ट आसली? आमगेले ते पाय आसलो न्हू, पाय आमचो हेळ बरोवपी. पायचो पाय ते सगळे हेळ बरोवपी आनी हेळान बीन आसली. आमगे पाय कितें शिकप नासलेलें. तेगे सगळी मोती घेवन करप. तेगे सगळी मोती म्हणून करतात. नाजाल्यार पाळट्यो आनी कितें कांतरां बिंतरां. कांतरां बिंतरां म्हणून तो सामको नंबर 1 आसलो. कोणाक केन्ना तेन्ना लादनी वयताली. लादनी जालें म्हणल्यार मागीर तीं तेन्ना सावत करतालीं. सो कोणागेली बड्डे आहा कितें आहा जाल्यार तेका मातशें एक हें जालें म्हणल्यार मातशें थोडे ब्रीफ करता. सांगता आमगे चेडागे बड्डे आहा तें अशें तशें म्हणलें तितून म्हणटा कितें आमगे पांय गडप काय ना म्हणटाले. मागीर तितून म्हणल्यार तो तें गुण सारको कांतार म्हणून मेकळो हे भाशेन तेगे आसलेलें. म्हणटच पांय गडप काय ना म्हणल्यार कोण वळखता आमगे पांय. ओके. म्हणटच आदींच सावन फॅमिलींतूच तुमच्या तियात्रिस्ट कोण आसा? पूण म्हाका लेट जालो. हांव मातशें लेट येयलो. हांव भुरगेपणांतून तियात्राक नागालो. हांव पांय केन्ना म्हाका म्हणटालो तियात्रा म्हणल्यार ना म्हूण तेका हें करतालो. तो खूब दुखी जातालो. मागीर पांय मेलो म्हणटरी 6 म्हयन्यान म्हाका बेश्टो अशें करून येयलो आनी हांवें पयलो तियात्र बरयन हांवें दाखयलो तरणाटले. फक्त तेश कोन्न पांय मोत्री म्हाका तें येयलें न्हू, पयलीं नासलेलें म्हाका. सो सुरवात तुवें तियात्राचे माचेर हांव डायरेक्ट तियात्र बरोवन केलो? हय, तियात्र बरोवन हांव डायरेक्टर सगळें हांवें केलें. म्हाका कोणें हाडलो ना. कोणाच्या तियात्रात एक्टिंग करूंक ना? डायरेक्ट तियात्र? डायरेक्ट तियात्र हांव सगळो. फर्स्ट टायम तियात्र तुवें बरयला, तूं कोणाच्या तियात्रात एक्टिंग करूंक ना काय ना? ना काय ना. असो डायरेक्ट तियात्र बरोवंक एक भिरांत कशी आसा? ना भिरांत म्हणजे कितें म्हाका खूब कॉन्फिडंस आसलेलो. म्हाका आसलेलो पयलो तियात्र बी पळयतालो. कॉन्फिडंस आसलेलो म्हाका की मागीर जातलो. आनी सांगपा म्हळ्यार तो तियात्र सामको बरो हिट गेलो आनी सगळें कितें हांवें भुरगे बी सगळे न्यू कलेक्टेड केल्ले. कोण पोरणे बीन घालूंक ना. न्यू घाली कांतारांक मातशें हाडलेले आमगे दिलें कुर्तोरी आनी तेंकां. बट सगळे पार्टीन सगळ्यांक भुरग्यांक न्यू फूल सेट सारके घेवन आयलो. ओके. सो उपरांत तियात्रांत एक्टिंग बा केला तुवें? तियात्रान एक्टिंग केल्लें. तियात्रान एक्टिंग करून आसलेलो. मागीर कितें जालें एक 4-5 वर्सां करून मागीर तेन्ना कामाक बी वचपाचें न्हू. कामाक वचपाचें म्हणटकच मागीर तें सदां जायना जालें. मागीर भायर वचपाची विजा आयली आनी मागीर भायर गेलो. तियात्राक गॅप पडलो? गॅप पडलो. तियात्राक गॅप पडलो आनी मागीर गेलो. सो परत सुरवात कशी जाली तर तुजी तियात्रांतली? परत म्हळ्यार कितें मागीर हांव पयलो स्टार्टींग सावथी गेल्लो. तेज्या फाटल्यान मागीर कुवीट गेलो. कुवीट तियात्र करताले. कुवीट तियात्रान आसलो तियात्र करताले कुवीट. मागीर आतां हिंग येतूच हांव पयलो आमगेली बाय व्हडली जाली न्हू हालिका. सो तें तियात्रान नाचपाची हुस्को मागलो. सो तेका लागून तेकाय थोडेशें हें केलें. कळ्ळें कितें करपाक जाय तें. आनी मागीर तें जालें. ते भाशेन स्टेजीर वयता तेन्ना कोणाचो आदार जाय न्हू, घट जाय न्हू. सो तेकाय सामकें तेन्ना घट धरलें. कळ्ळें तुका ना एक तर कितें तरी करतलो.
मागीर ताका सामकें गोल्डन तेजे वयल्यान मागीर जालें. मागीर येवन 2 जाण आसलेले ना आनी ते दुसरे तेवूय बी तियात्रान नाचलो आं. आमगेलें आलिया मारियो नाचलो आनी तेवूय नाचता आनी मागीर आतां हेवूय जालें. सो हेवूय भुरगेपणांतल्यान उमेदीचेर सारकें पयल्यार लागप अशें आहाय न्हू. तर हेचे वयल्यान मागीर हांव हिंगा येवन पासून मागीर आतां तियात्र केलें. तियात्र बेत केला आनी काय आहा चलता अशें. सो तुवें जो गूण तुज्या भितर आसलो तो तुज्या भुरग्यांकूय तुवें कंटिन्यू केलो. अनएक्सपेक्टेड म्हाका एक्सपेक्ट नासलो तेंचे कडेन बट केलें तेणी म्हज्यानी टॉप जाली. सारकें. तुजे तर व्हडली तूं जाल्यार सारकी टॉप जालेली आसा. ओके. बाय लिव्या. तूं माचयेर केन्ना आयलें? हांव पापागे तियात्रां पळयलेलें. उगडास आसा? कितल्या वर्साचें आसा? पापागे आलिका आलिका तियात्र आहलो तितू हांव पळयलेलें आनी हांव धाकटें आहलोलें चड व्हडलें आसना आनी तितू हांव अशें करून आश्रमायज भुरगीं बोर्डिंग जातालें. अशें आसता भुरगीं अशें करून आश्रमायज जातालें हांव. तुका पयलेसून लायक आसलो तियात्र पळोवंक? हय. सो एक्टिंग करूंक जेन्ना तुका पापान सांगलें कॉन्फिडंट आसलें वो मातशें भिरांत आसलेली? ना कॉन्फिडन्स आसलेलें. आसलेलें? हय. कित्याक इतल्या लोकांच्या मुखार तूं येवंक जाय, एक्टिंग करूंक जाय, ती भिरांत आसोंक ना? ना. भुरगें कित्याक? तशें करून आमगे जवळ ती लोकांक फेस करूंक बरें आहा तें. लोकांक हें जायनासलें तशें हय जायनासलें. कित्याक आमी ग्रावंडाचेर आमगे केन्ना कितें फंक्शन बीन आसता तेन्ना हें कोताय. प्लेस बा आसता तेन्ना हय, तूं हय. पार्ट घेतालें? हय. सो म्हाका तेश कोन्न भिरांत नासलोलो. ओके. व्हेरी स्मार्ट आं. ना स्टेज फियर ना तेंकां पयलोसान सामको. स्टेज फियर तेगे गेलना. पापाच्या तियात्रान तूं पयलें आयलें. उपरांत तुजी तियात्राची सुरवात कशी जाली? मागीर तियात्राची मागीर हांव हेळा गेलें बॉबेटे केप्यां गेलें मागीर तेंगे चड तियात्र केलें आनी मागीर जाता जाता मागीर पिटर ओशनागे तियात्र येयलें म्हाका मागीर तितून हांवें काम केलें मागीर दुसरी भरपूर तियात्र येयलें आनी मागीर तेश कोन्न येयलें स्टेजीचेर. उगडास आसा? कितल्या वर्सांचें आसलें तें तूं जेन्ना तुजो पयलो तियात्र केलोलो तो जावं पापाचो वो दुसरो केल तियात्र? आतां इश्टान केलो तेन्ना भुरगीं आसलो बारकेलो चड त्याला धाकटें. 4 तीन. उगडा सुट्टालो इतलें ल्हान आसतना तुवें केलेलें? उगडास आहा तेका. लायक डायलॉग्स बा उगडास करूंक डिफिकल्ट जायनासलें? ना? ओके. प्रोफेशनल माचयेर तूं फर्स्ट पिटर ओशना? पिटर ओशन. सो जेन्ना तूं प्रोफेशनल माचयेर पयलेच फावटी वेता एक्सपिरियन्स कसो आसलो तुजो? बरो अमेझींग. बरो? हय आनी एश कोन्न लोकांन म्हाका भरपूर एश कोन्न Appreciate हॅप्पी केलें एप्रिशिएट केलें म्हणजे हांव फर्स्ट टायम एश कोन्न स्टेजीचेर येयलें तें म्हाका दुखी एश कोन्न करूं ना हॅप्पी आसलें वाव ती बरें केलां आनी वाव एश कोन्न. रोल कसलो करतालें? हांव भुरग्यां रोल करतालें. सॅड रोल, हॅपी रोल? सॅड सॅड. सॅडूय मेळटाय म्हाका रोल सगळे रोल. म्हणटरी लोकांक रडयताले? हय. हा? हय. म्हाका दिसता त्या तियात्राक तुका लंडनचो टूर मेवला? हय. त्याच तियात्राक? हय. लंडनच्या टूर कसो गेलो तुजो? बरो. बरो? हय. फर्स्ट टायम प्रोफेशनल माचयेर तूं आयलें आनी त्याच फावटी तुका टूरूय मेवलो. नशिबोंत तूं. चडशे भुरग्यांक इतलें फास्ट इतलें सगोट मेवना. सो तुजो एक्सपिरियन्स कसो आसलो असो टुराक वचपाचो? वोसोन तूं आयलें, फील कशें जालें? नायस असो बरें दिसतालें म्हाका. हांव पयली पाट गेलें आनी पयली पाट एरोप्लेनाचेर हांव बसलें हॅप्पी आनी ट्रेनाचेर पासून हांव बॉम्बे गेलीं तेन्ना हांव कितू हॅप्पी आसलोलें. सो ट्रेनाचेर पासून वचोन तुजें फर्स्ट टायम आसलें तर हय. तेन्ना? फर्स्ट टायम. स्कुलान जेन्ना तुका भुरगीं मेवतात तेन्ना म्हणटा आसतलीं न्हू व्हडलें स्टार जाला मुगो तूं. कितें म्हणटात? काय न्हू एश कोन्न व्हडली एश कोन्न हें दिनाय पूण म्हगे फ्रेंड्स बीन आहाय ती एश कोन्न उलयताय वोगोडे एश कोन्न वाव तूं लंडन वचोन येयला आनी वाव. ओके. जेन्ना तूं लंडन पावलें आमी गोंयचो लोक दुसरे भाशेन आसता लंडनचो शारान लोक दुसरो भाशेन आसता सो तुका तांचे कडल्यानसून एप्रिसिएशन कितलें मेवलें? बरें या आनी हांवें हितून तियात्र केलाय चोय तितून हांवें भरपूर जाणां एश कोन्न रडोयलां एशी चड जाणां एश कोन्न आनी एक आंटी आसलोली ती भरपूर रडोली आनी चड रडोन ती मागीर म्हजे बोगले येयल्ली आफ्टर हें बॅक स्टेज ती म्हजे बोगले येयली आनी म्हाका नोट बरोवन दिलो युअर एक्टींग इज सो गूड आनी म्हाका पयशे दिले. ती चड इमोशनल जालोली. सो जेन्ना असलें आयकोंक मेवता ऑडियन्सा कडच्यान एकदम बरें दिसता न्हय? चड.
प्रोफेशनल आर्टिस्टां बरोबर तूं आसलें त्या टायमार भिरांत आसली आपूण कितें चुकोत ती कितें म्हणत अशें कितें आसलें? ना एश कोन कांय नाहलेलें भिरांत आसोता न्हू सगळ्यांक एश तूं तुजें 100% घेवन गेलेलें आसलेलें हय सो भिरांत आसचीच ना तुका स्क्रिप्ट सारकी बाय हार्ट करून गेलेलें. स्क्रिप्ट म्हणजे बापा मामा एश कोन शिकयताय न्हू म्हाका सगळीं हेल्प कोताय स्क्रिप्ट ओके जालो म्हाका. अशें घडना तुजें तें लायक स्टेजीर तूं परफॉर्म करता सडनली तूं डायलॉग विसरता हय भरपूर पाटी जाला हय ओके तेन्ना तूं कशें करता कितें करता? हांव म्हाका मागीर ती दुसरी एक्टर बीन आसताय न्हू सो ते Cover up करता. हय ओके बरें आसा तूं म्हाका एक्टर बरो जाय न्हू मागीर ती खबर आप बीन सारकें जेन्ना तुजे ऑपोजिशन एक्टरचो कोण आसता तो बरो मेवलो जाल्यार तुजी कितें चूक आसल्यार पासून ती लोकांक गमोना आनी पयलीं कितें जातालें कोण इसरोता न्हू तेंक हांव क्लास घेतालें म्हणटकीर तू फूल तियात्र बाय हार्ट करून रावताले. तेगे एक डायलॉग मिस केला पापागे हेड पासून काढलं तेन्ना अलिकान एक डायलॉग मिस केल्लो मागीर ते सायडीसून सांगितलें ना यश कोण तो डायलॉग म्हणटकीर करेक्शन्स जाय ते करतात डायरेक्टर जावपाची भरपूर फ्युचर आसा तुजो ओके बाब एंटनी जायती सॉंग्स तूं कंपोज करता जायती सावथी कांतारां बी तूं म्हणटा सो एक सॉंग कंपोज करून कितलें डिफिकल्ट लागता तुका आनी कितल्या वेळा भितर तूं तें रेडी करता? डिपेंड्स ऑन सब्जेक्ट आता तू केसो जाय आता साऊथ जाय जाल्यार तू स्टोरी जर सारकी सांगिल्ली न्हू तुगे सारकी आर्ट स्टोरी सांगता त्या आर्टीक आतां रेडी जाता तुगे साऊथ बी म्हणटा तें कळना तुका मागीर आतां करेक्शन केलें जाल्यार मागीर तुगे कितें चुकलें तें ना जाल्यार धपक्या तूं एक स्टोरी सांगलो जाय जाल्यार आर्टीक रेडी कांय ना आनी कांतार मुगे कांतार बरोवपाक बसत जाल्यार ताळा करून बरयलें काडलें तें आनी घेवन बस कळना तुका सो ट्यून ताका बसोवंक ट्यून हांव ना डिफिकल्टीज ना ट्यून हांव पयलीं घालता ट्यून हांव घालता पयलो आनी तेजेर मागीर रोखडो बेस करता आतां मातशें केन्ना जर तूं कितें आतां सब्जेक्ट बी सारको कितें ना जाल्यार मातशें टायम लागता बट कांतार बरोवपाक बसून जाल्यार रोखडो बरयता कांय वगत करना व्हडलें येना म्हाका चड आनी अर्दी लोक ट्यूनूय दिताय एश कोन हे ट्यूनाचें आमकां जाय हें कांतार तूं तुजी जाय ती नोट डावन करून दवरता सगळें करताय सगळें करताय आलिका पासून आतां पण जीव खाता केन्ना ती अशें कितें तशें कितें करता बट हांवें ते भाशेन हांव केन्ना करता तेश कोन्न तेंकां ते लायनीचेर हाडपाक लागून बेश्टें गेल्यार तें तेश कोन्न कितें तें एश कोन्न जावपा जाय तेशें ना एश कोन्न जावपा जाय कळटा मातशें घेता सो तुकाय करेक्ट करूंक कोण तरी आसा ओके तुजी आतां भुरगीं आसा ती भरपूर फुडें पावलेलीं आसात बरें बरें प्रोफेशनल डायरेक्टरांक ती एक्टींग करून आयल्यात कितें दिसता तुका? ना बरो अभिमान भोगता कळना तुका भुरगीं कित्याक जायत ना आहा आवय बापूय भुरग्यां अशें करून आशेताय आपल्या भुरग्यांक तशें चोवपाक बट आमगे हांकां तितू व्हडली हें ना कळना तुका ती सामकी मुखार गेली आनी तेजे पळोवन आमी तांकां पूश केलें तेंकां असो म्हूण धांवडायलें की ती आपण गेलें तेज्या मागीर तें करेक्ट केलें आमी करेक्शन केलें मिस्टेक करता आनी कांय व्हडले भुरग्यां लागून तितलें हें जालें ना आमकां बट मागीर कितें तूं तियात्रांत खूब मेहनत करूं पडटा ते सारको तियात्र घेवन फाटलो तियात्र वयता जाल्यार तें मामा म्हूण तेगे घेवन वयता तेंकां तें करता सगळ्यांक कारभार बट कितें आहा तें आमी दिसान करता अदरवायज मागीर ते तियात्रान व्हरपाचें हाडपा ते सगळे कारभार ते गेले तितून हांव ना तुजी भुरगीं आतां इतकी मुखार पावलेलीं आसात फोर्सान तुवें कोणाकूय तियात्रांत एक्टींग कर म्हटलां वो ना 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 कोण बी खुशालकायेन? कोण बी येयलो सांगलो मागीर ते कोण पयलीं जाता ते वयतले तियात्राक तेजे सांगा म्हणटा ना जाल्यार ना तेजें कितें आमकां दुसऱ्यांक घात करूंक नाका कितें हांव जाणा हांव रायटर हांव डायरेक्टर हांव कोणा कडेन कितें घेत जाल्यार एक पाटी उलोवन घेता कळना तुका इवन हांव पासून केन्ना कोणाक अशें करून घालून पयलीं तेंपा गेलो जाल्यार आपयतालो तेजी मागीर कोण आहा तेंकां आहा तुमी सांगा कांयच प्रॉब्लम म्हाका तुमी धांयच म्हूण नाका म्हाका तूं येतलो ना येतलो तुगे मामी डॅडी येयलो तूं म्हाका कळपा जाय म्हणजे तूं तुजे हुशेन येता तशें करून हांव तशें करता सो तेमकां तशें करता म्हणजे कोणूय येयलो कितें जाल्यार तल्लो सांग तेका मागीर कितें म्हणटा तें मागीर पळोवया तूं तशें करून करून मागीर हें करता फायनलायज करता स्कुलाक स्टडीज बा जायत्योच आसतात प्लस स्क्रिप्ट तुजे लागीं आसतात मॅनेज जाता तुजे लागीं शिकोवप हय बट कितें स्टडी हांव कोता पूण स्क्रिप्ट हेंको आसत न्हू सो ती म्हाका शिकयता एश कोन्न
हें कितकोन करपाचें तो रील तेगे कितकोन एक बरें करपाचें. तेगे मोती दुत्तें तूं दोपक्या कळना तुका ते पोतपोतून हें करूं पण एक पावटी कितें जालें आयडियार गेली एक दोन एसाय मारली मागीर तेगे तियात्र गेलो भितर तितून सामकें लिंकान रावता सारकें आपलें कितें घाल तें सो तेजे वयल्यान चोवया शिकप तुका डिफिकल्टीज चडश्यो ना ना काताराचें कितें कातारां कातारा कोत्ता हय. सो जे प्रोफेशनल तियात्रांत आतां तूं एक्टिंग केलां तातूंत कातारा बा म्हटल्यार कातार म्हणना कांत म्हळ्यार. कांत म्हटल्यार हय. लोकांक हांसयल्यात वा रडयल्यात रडयल्यात. रडयल्यात ओके एक कांत उगडास आसा तुका खंयचोय तुजो तियात्रांतलो सो तो कांत म्हणून तूं आमच्या ऑडियन्साक मातशें रडोवंक शकता संवसार पासून जाल्यार काळोखी रात तुज्या पावलांचो हांव जातेली सांगात सोदांच तुज्या हातान घालून हात चलतेली फुडली जिविताची वाट. एकदम बरो आसा सो जायतीं जाणां रडटालीं आसतलीं हय. डायलॉग्स बा जायतीं मारलेलीं आसात तुवें ओके एक सॅड डायलॉग तुजे फेवरेट डायलॉग सॅड डायलॉग फेवरेट म्हणजे तो सॅड आसा न्हू तो म्हणजे अशें करून लास्टा हें आसता की म्हगे मामीचे हांव रागार अशें करून जाता कित्याक तेगेलो बॉयफ्रेंड आसता आनी तेन म्हगे पापा मारलो आसता ट्रकार सो मागीर ते लास्ट आम कोटा म्हगे भावा मारलो आसता मागीर लास्ट आम कोटा तेन म्हाका म्हगे भावा मारलो म्हूण मागीर म्हाका चड राग येता आनी मागीर रागान हांव तेश करून मुटार रडोन अशें करून इमोशनल आनी राग अशें करून मिक्स जायन आसता. ओके डायलॉग उगडास आसा तुका हय. वा मामी वा भालो तुका तुवें तुज्या मुग्याचें कितलें चिंतलें पूण ह्या तुज्या कुसव्यान जल्मल्या भुरग्याचें कित्याक चिंतूंक विसरली गे मामी कित्याक मामी जरी तर तुका म्हजे डॅडीशी काजार जावपाची खोशी नासली जाल्यार ताचे लागीं काजार जावन म्हाका आनी कित्याक जल्मांत हाडलें कित्याक सांग म्हाका कित्याक फकत तुमी दोगांयनी प्लॅन करून म्हज्या डॅडीक मारलो तसोच प्लॅन करून म्हाका कित्याक जिवे मारूंक ना कित्याक सांग म्हाका कित्याक फकत म्हाका जिवें दवरना म्हजे शेमाय शेपायचे वाट पेस खावंक मेवतेले म्हणून हाप स्वार्थी मोतलो बी मामी तूं मामी तुवेंनूच म्हाका जल्मांत हाडलें आनी तुवेंनूच अनाथ केले. जेन्ना तुजो डायलॉग स्टेजीर तूं म्हणटा आसतना फूल लोक सायलन्स आसतलो न्हू उगीच बसून आणि तो लास्ट पार्ट न्हू लास्ट सीन सायलन्स असो आणि हांव स्लो उलयत न्हू सो मागीर ते सायलन्स आसा शिरी पडटा. ओके सो प्रोफेशनल तियात्रांत कितले तियात्र केला तुवें ना जायते केला जायते केल्या. जायते तेच आतां फुडें कितें आसा तुजें फुडें चोवपाचें कोण तियात्राक जाल्यार मागीर वचपाचें. ओके सो कंटिन्यू दवरतलें तुज्या हय. तियात्राक माचेर वावर करता तो कंटिन्यू दवरतलें हय. ओके बाब एंटनी तुमी खेल तियात्र बरयला खेल तियात्र लोकां मुखार दवरला डिफिकल्टीज आसात डिफिकल्टी आहात खेळ तियात्राक न्हू सामकें थिंगांनी तुका सांगूंक नाका न्हू खेळ तियात्रान डिफिकल्टी सॉलिड आसता बट एनीवे कितें आमी बरो सपोर्ट करून सगल्यांनी करून केला बाय तुवें खेल तियात्रांत एक्टिंग केलेलें हय. केलें हय. बाबेटे केपेंगेर ते खेळ ना, तियात्र बाबाच्या तियात्रांत बाबाच्या खेल तियात्रांत हय केला. केला टायर्ड जायना आसलें तूं भरपूर आनी न्हिदतालें आनाक म्हणटालें म्हाका करूंक ना तुमी तियात्र आसाय तुमी मागीर पापा कितें करतालो मागीर मामा थोडाचें ना ना तेश कोन्न कोनाय न्ही तियात्र तेश कोन्न कोन्ने बाबा उदर थोडाचें करताली म्हाका बेजार येतालो. पूण तुका एक्टिंग करूंक लायक आसा हय. पूण टायर्डनेसाक लागून लेझीनस म्हाका लेझीनस चड आहा. ओके तशें जाल्यार केन्ना तूं सारकें लेजी जालेलें आसा सारकीच न्हीद येता पूण तुका तियात्रूय आसा त्या दिसा हय. तेन्ना कितें करतलें हय वयता मामा तेजे मागीर केशवाचे एक मागीर स्टेजीर पडलो म्हणटकीर मागीर
मागीर ओके आसा ओके बा मेंटनी फुडाराक तियात्र काडचे बा कितें चिंतलेलें आसा हा करपाचे प्रोग्राम बट आतां कितें जालां आतां हांव हिंग पासून कामाक वयता न्हू सो प्रोग्राम तियात्र काडपाक न्हू प्रॅक्टिसाची प्रोग्राम प्रॅक्टीस करूंक तुगेले ते भाशेन इतले मेळना कित्याक डाबार तरी प्रॅक्टीस जावपाक जाय तियात्र सो ताका टायम मेळना सो ताका लागून ते सगळे फाटी काडचे पडटा तियात्र नाचपाक करपाक कांय प्रोग्राम ना बट प्रॅक्टिसाक मातशे त्रास जाता दुसऱ्यांच्या कामाक तियात्रान एक्टिंग करूंक खूब सोंपें न्हय हय बट दुसऱ्यांचे जेन्ना खूब काडटा तेन्ना डिफिकल्टी जायत्यो आसता कितें जाता करपा जाय न्हू आपण पयलीं आसूंक जाय आपण सारकें आसल्यार सगळें सारकें न्हू तूं सारको ना जाल्यार फायदो ना मागीर कोणाचें हें करून सो ताका लागून टायमाक लागून व्हेरी डिफिकल्ट जाता कातारां हो बरयता तो तूं पूण पयलींसान तुका आयलोलो आसा हय म्हणजे हांव तियात्र बरयता तेन्नासान स्टार्ट जालो कांतारा तेच्या पयलीं आनी कांतार भितर बरयना एक फावट तो तियात्रांत हांवें गेलो भायर गेलो तेन्नाच हांवें सगळो सामको भायर गेलो सामको हांवें हें केलो ना कितें फाटल्यान आनी सोडलो ना सगळ्यांक घेवन येयलो जेन्ना तूं हो तियात्राचो वावर करता तुजी फामील तुका कितली सपोर्ट करता फूल सपोर्ट सगळ्यांगे बरो सपोर्ट आसलो मग बिणांगे फूल सपोर्ट एक काय करताली म्हणजे ते कितें आहलो हांव एकलो आहलो न्हू म्हणजे तियात्रान बी करपा हें करपा ते कोण आहलो ते हॅप्पी जाताले हॅप्पी जावन म्हाका सपोर्ट करता केन्ना कोणा अशें करून हें केलें ना म्हणजे ते कितें करता तसलें ना सारकें कितें करता हांव करता जालें अशें करून सपोर्ट केलो सगळ्यांनी केलो जायती कातारां तुवें बरयल्यात हय. जायती कातारां तुवें म्हटल्यात तर आमच्या ऑडियन्सांकूय एक तुजी फेवरेट कांतार खंयचे तरी आसतले ताचे 4 लायन्स धर्माचो आमचो आसा एकूच देखून बरो जाता आमचो शेवट वायट बरें जिवितान तुज्या घडोवन येता तें ताचेर चिंती नाका खबर ती सोड आकांताक सापडोन उरलो माताय देवा बापा म्हाका आदार कर एकाच उतरान तुज्या तोंडान तूं म्हणटा देवा बापा म्हाका सालवार कर तुवें तुका फॅमिली फूल सपोर्ट करता म्हणून सांगला बट तातूंत म्हाका कितें तरी मिसींग आसा अशें दिसता मिसींग आहा ते आंकवार आसतना उडोर सांगला ते तुका आंकवार आसतना भयणो सगले माय म्हणटा नासलेली कळना तुका सो भयणो तेंगेल फूल सपोर्ट सारको ते करपाक मागीर आतां काजा जावन येयल्ल्या मागीर आतां म्हणटा आमगेले आहा न्हू आतां बायल कितें करपाक ती हेच मिसींग आसलें बायलेच्या सांगोंक ना तुवें. ना काजार जाल म्हणटच मागीर ते खूब उमेदीचे कळना तुका ते उमेदीचे त्या काय तेच्या तियात्र आमी गायलता काय अशें करून हें करून गायलो ना बट गायला कळ्ळें ते भाशेन केलता ते सपोर्ट फूल करता आलिका आलिका तियात्र ते बरोबर आमगेले तितून आश्रम अशें दाखयताले माधत्री योगी असो आश्रम दाखयले तितून जायत भुरगीं आसतालीं तितून अशें तेका अशें करून दाखयलें म्हणजे मादर तेंगे हें घालून ते करता घालता काय स्टेजीर हो तुजो जो पयलोच तियात्र तुवें काडलोलो आलिका आलिका तातूंत कितें तरी इन्सिडंट बा घडलोलो अशें हय आतां तो म्हणल्यार आतां जाले 10-12 वर्सां जातली काडलो सो जालो तियात्र सगलो रेडी जावन सगलो आहा आतां खबर ना कितें जालें म्हणून आतां मेन हिरो पळय आहलोलो न्हू येता तो प्रॅक्टिसाक येयला हें केला तें केलां सो जालो आहा तियात्राक पयला लास्टाक थिंग सगळे येता खबरूच ना तियात्राक ना हिरोच ना हिरोच ना थंय ते खूब पावलो सगळे कितें करता अरे तियात्र येयले सगळे लोक रावताय लोक बी सामको बोलना सगळे रावताय खबर ना कितें जालें म्हणून कितें हांव काडलें आनी रोखडो येता म्हूण सांगोन हांव गेलो मोटरसायकल घेवन गेलो पयला हो सामको घराको अगो हा बसून अरे कितें जालें कितें तियात्र खबर ना तियात्र ना रे कसलो सारको आनी मागीर तेका ते हाड पडले एक्टींग करपाची बारबर आनी ते हिरो रोल न्हू मेन रोल आहलोलो तितून येवन आमकां आपल्या कडेन जायना वखबर घरा कडेन बसून रावलो बट त्या दिसाक शो रिलीज आसलो मागीर वय ते जालें मागीर आनी कितें ना न्हू कितें करतलो मागीर येवन परतून मागीर लोकांक सांगलें आतां मागीर ते अशें जालां मेन हिरो आनी कोणाचो रोल जाल्यार करूंक जातालो सो तेका लागून म्हणलें म्हाजें प्लीज म्हणून लोकांक सांगलें आनी मागीर परतून मागीर सांगलें दुसरी डेट दिली आनी ते डेटीचेर मागीर आमी आनी एक भुरग्याक तितून भायर कोण एकलो येयलो आनी तो पळोवन करता हें करता तें हें करून 8 दिसां मात तेका ट्रेन करून मागीर
आम्ही तियात्र केलो. म्हणटच पयलोच तियात्र म्हणटकच ह्यो जायत्यो डिफिकल्टीज ना, फेस जाल्यो तुका. हय म्हणजे आतां ना हो म्हाका स्टार्टींग तेन्ना न्हू तेच, आतां जेन्ना तुवें म्हाका first- आतां हांवें काडला तेन्ना कितें थोडे रोलाकूय भितर आहा मनीस कळना तुका दिसना ते रोलाक भिलो कळना पैसा बी येयला गेला ते तेंका कितें जालें म्हणटा हरकम भिलो आनी मागीर असलें केलां कॅट केलां म्हणटकूच आलो तो सामको बरो फुडें घाल सामको स्ट्रेट फॉरवर्ड येयलो सारको अजय म्हूण आहलें तेजें नांव सो येयलो आमगे हें तो केपेंचो तो सो तेका तयार केलो हाडलो तेका भायल्यान हाडलो आहा भुरगो तो खूब जातुया बायलेचो जायतो सांगात आसा होय तुका. ते ना कोत्ता हितून करपा कितें आनी कोणाक सांगना घरा पहिले कडेन मागीर घरा वचून ना ना दाखयता. ना आनी कितें आतां घरा कडेन आमी आसता न्हू आनी कोण कांय आसना न्हू करूंक सो नॅचरली कितें जाय तें करूंक आहा तेका तेणें हाडलो मागीर चलो हाडे समज तियात्र केलो ओके. आमच्या आतां जायती ऑडियन्स आसा जी ही कार्यावळ पळयतात. म्हाका जाय तुवें एक ल्हानशी मॅसेज दिलेली. आतां सद्याक तियात्र बरोवपाक म्हळ्यार इतली इजी न्हू तें तेका जायती डिफिकल्टी आसता आनी कोणाचे भाशेन सपोर्ट मेळप म्हणजे तुका जायत बऱ्याक पडटा तें करपाक कोणाकूच कितें करपाक जाय मुखार सरोंक जाय फाटल्यान रावंक शिरपणा मुखार सरोंक जाय आनी आपण सारको मेन सामको कारभार हातीन घेवंक जाय आपण करतलो आनी ती तुका मातशें आसोंकूय जाय तें सगळें तूं दुसऱ्याचें घेवन धांवलो म्हणटकच जायना तें आपल्याच कितें आसोंकूय जाय सारकें सो येवपाक जाय आनीक करूंक जाय आपल्यागे मेहनत करूंक जाय तुवें दाखोवंक जाय कोण कितें चुकता कितें जाता हें करता तो दुसरो तुका सांगतलो कोण करतलो जाल्यार आहा तो तुका सांगतलो आनी कोणाचें सजेशन घेवप वो कोणाचें आयकप खूब गरजेचें तितूनच तुजें बरेंपण आसता कोणाचें सो तेश कोन्न तुवें आयकोन घेवप आनी सांगप करूं मुखार सरप कांय ना आनी जे न्याय बी भुरगीं आसाय तेणी मातशें इल्लें चिंतूं जाय हांव म्हणना तुमकां तुमी सामकें हें हिरो न्हू कितें न्हू बट कितें जावं कोण मुखार आहा तेंची मातशें तरी दर्शन घेवपाक जाय तेंगेलें आयकूंक जाय सांगलां कित्याक तें कितें तुका कितें मिस्टेक जावची न्ही पयलीं तें तुका कडेन करेक्शन करूंक करता हे भशेन हांवें जायत जाणांक सांगलां हांवें सांगलां जायत जाणांक सो मुगेलें कोणें आयकिलां तेंका बऱ्याक पडलां आनी बरें केलो जाल्यार कोणाक वायट केन्ना कितें सांगलां ना आयकपाक जाता कोणाक बरें सांगलां ना जाल्यार आनी सांगूंक गेल ना सो आयकिल्लें तेंका फायद्याक पडलां जायत जाणांनी आयकून घेतलां तेका लागून सांगता भुरग्यांनी मातशें ल्हान जावप म्हणचें कांयच वचना तेजें कळ्ळें तुका तुका वयल्यान फायदो तितून जावप म्हणजे पूण थोड्यांक दिसता तो करना तो आतां आमकां तियात्रान दिसपणा कांय ना सो कोणा पयल्यार आमकां तें कितें बरता कितें जालें जाल्यार पूण वळखता तें वळखता न्हू कोण वळखना सगळ्यांक वळखना न्हू सो तेका लागून कळ्ळें जालें म्हणटकीर मागीर तो कोण तो सांगतालो तो मागीर कोणा म्हणून आं करून हें करता कळ्ळें तुका बट सांगता तो कोणाकूय सडनली सांगता हो कोण आमकां सांगता अशें जाता सो तेका लागून आमी जबर इंटरफियर जायना कोण आयकता तेंका सांगपाचें सो हें गरजेचें कोणालें आयकून घेवप उपरांत तें करप गरजेचें पिडा जायना सिनियर आर्टिस्ट जी कोण आसा तांचे थोडे भोव आयकोंकूच जाय तेन्नाच सारकें कितें रॉंग कितें सगळें गोमान येता. कांय वचना कांय म्हणपण भोगना तुका मागता मुखार तुवें जायते बरें तियात्र काडचें हय म्हणून. ह्या भाशेन जर तूं कम्फर्टेबल तर आहा जाल्यार ना अशें करपाक आहा मागीर तें तियात्र बियात्र बरोवपाक म्हाका अशें करून व्हडले त्रास पडना कळना तुका पूण प्रॉब्लम जाता फकत आमगे आतां वेळ ना टायम ना आमचे कडेन तेका लागून मातशें हाटी उत्ता आनी कांय ना इतलें कामां लागून बाय ल्हानूच आसतना सावन तूं आतां जायते फुडें पावलेलें आसा प्रोफेशनल तियात्रिस्टान तूं एक्टींग करून आयलां जायत्याच्या वांगडा तूं मिक्सअप जालेलें आसा असो कोणूय मनीस आसा वो कोणूय आसा जाका तूं दिनवासूंक सोदता तूं इतलें फुडें पावला त्या खातीर. हय म्हाका कोण पयलीं जे डायरेक्टर मेळ्ळे म्हणजे पापा मागीर बॉबेटे केपें तेका थँक्यू म्हणपा सोदिता आनी मागीर जायती हेल्प तियात्र केलाय मागीर फॅमिली थँक्यू म्हणपा सोदिता हय चड अशें करून थँक्यू अशें करून पावलें म्हूण आनी चड थँक्यू म्हणजे मामा कित्याक मामा अशें करून मागोता अशें करून देवा कडेन की एक मेळ्ळ्या पुरो तेगे जाल्या पुरती कितें हय सो जायतो आदार आसा तुका. हय family तें कडच्यान. फूल सपोर्ट केलो तेगे फूल सपोर्ट ती केन्ना हें करून हांवूय मागता तुका फुडाराक तूं बरें फुडें पावोंक आनी बरें बरें डायरेक्टरान तुवें एक्टींग करून ओके ऑल द बेस्ट. हे आमचे कार्यावळीन तुमी दोगांयकूय आयली आनीक तुमचे मदें कितें जालां तुमचे करियर कसो आसलो तियात्राचे फिल्डान
हे जायते तुम्ही म्हाका सांगले, आमच्या ऑडियन्साकूय जायते तुमचे गमन आयले, कशी तुम्ही स्ट्रगल केल्यात, आयज जे प्लेसीर तुम्ही आसात कशी स्ट्रगल करून आयल्यात हेय आमकां गमन आयले. सो हे आमचे मध्ये डिस्कस केले आणि उलयल्या खातीर तुमकां दोगांयकूय चडांत चड देव बरें करूं. नाही देव आणि तुमकां सगळ्यांक ही कार्यावळ पळयतल्यांक देव बरें करूं.